एक दीस जर उदक नसले जाल्यार आमकां कितले त्रास जाता। मात ह्या गांवांतले लोक सुमार वर्सभर जाले उदकाच्या समस्येक लागून त्रस्त आसा। सोणशी होणा ह्या वाठारांतल्या लोकांक खंय वर्सभर जाले सारखे पिवपाचें उदक मेळना। हाका लागून लोकांक बरेच त्रास पडटा। ह्या विशयाचेर कायमचो उपाय काडचो हीच मागणी घेवन ह्या वाठारांतले लोक ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंटाच्या कार्यालयांत गेले। हो मुद्दो कायमचो सुटावो करून लोकांक थाकाय मेळची अशी तांची मागणी आसा। आज आम्ही PWD मेळपाक मुद्दम जाय की आमच्या गांवांत कितले वर्सां जालीं उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जावना आनी आतां पळयत जाल्यार आमकां म्हाका दिसता वर्स जालें आमच्या नळाक उदीक येना पूण आमकां कंटिन्युअस बिलां चालू आसा। आनी जर आमकां टँकर दिला टँकर कशी दिला एक दीस सोडल्यार 2 दिसांनी परत टँकर येता ते आमकां उदीक पावना। आमकां इतलो प्रॉब्लेम जाता। आतां ह्यो सिजन चालू जावपाचो आसा आनी आमकां हेचो फुडें कितलो त्रास जातलो आमी पयलीं सोदला आनी हो त्रास जावंक जायना म्हणून आयज आमी ताका मेळपाक गेल्ले आनी आश्वासनां दिला करता म्हणून एका विका भितर। जर तर जायना जाल्यार आमी फुडले स्टेप घेवपाक रेडी आसा। मेन म्हटल्यार सकाळीं जेन्ना मायनींग चालू जाल्ल्यो तेन्ना आमकां लोकांक भितर उडयले तेन्ना आमचो एक विशय आसलो तितून मेन विशय आसलो उदकाचो। प्रत्येकाक 600 लिटर उदीक दितले म्हणून हायकोर्टाच्यान तांकां ऑर्डर येयल्ली आसा पूण ती ऑर्डर तेंच्यांनी पाळूं ना आनी जशें आमकां उदीक मेळोंक जाय तशें आमकां मेळना। आयज उदकाचो इतको प्रॉब्लेम जाला जर आयज काजी लागल्यो की लोक काजींनी वयता थंय कोण नासता बेरला भरता वयता ते उदकान कोण म्हशी तोंड घालता जावं कावळे ते कितें खावन उडयता आमकां इतलो त्रास जाता राखचें पडटा आनी एक मनीस घरा कडेन कोण नासता। सो हो प्रॉब्लेम आमकां सॉल्व जावंक जाय म्हणून आमी आयज हांगा सगळे येयल्ले आसा। जर तर सॉल्व जायना हेज्यान फाटीं आयज आमी 4 लोक दिसता पूण हेज्या फाटल्यान आमी कितले जाण आसतले ते सांगूंक शकना आनी फुडें कितें स्टेप घेतले ते चिंतून घेतले।